जात्रा यशस्वी करूया. देव बरे करू. नमस्कार. शिरगाव येथील नमस्कार. आम्ही असा सध्या शिरगांव आसा. आयज देवी लईरायची प्रसिद्ध अशी शिरगांवची जात्रा. हांगा दीसभर आयज दोन भाविक यांची गर्दी आसतली आणि तुम्ही पळोवंक शकता म्हाज्या फाटसून काय बरी व्यवस्था जी आसा ती प्रशासनान केल्लेली आसा. दिवचल पोलीस, उत्तर गोवा पोलीस, डेप्युटी कलेक्टर हांच्यांनी रात दीस मेहनत करून जी व्यवस्था जी हांगा उबी केल्लेली आसा दोन भक्तां खातीर आनी भाविकां खातीर ती बेस बरी आसा. हांगासर गर्दी जावची न्हू, हांगासर कसल्याच प्रकारचे दुर्घटना घडची न्हू. जशी आमी लास्ट इयर पयली एक दुर्घटना जाली आणि भितून स जाणांचो जीव गेलो. असो कसलीच गजाल जावची न्हू हेची खबरदारी पुरायपणान घेतलेली आसा. हांगासरल्या प्रशासनान आणि पुलिसांनी जे क्यू मॅनेजर्स भायर वचून पडटा पळयता तुमी त्या क्यू मॅनेजरांसून व्यवस्थीत प्रमाणे लोक जे आहा ते येतात. दोन भाविक जे आसा तेंच्या खातीर वेगळी लायन घेतलेली आसा. तशेंच होमगणा कडेन सुद्दां सगळी जागा जी आहा ती खाली करून दवरलेली आसा. दोणांची गर्दी इतली आसता की दोन भाविक जे आसा ते दिव्यातून प्रवेश करताना त्यांची गर्दी जाता त्या खातीर ती जागा खाली केल्लेली आसा. आणि बेस्ट म्हणल्यार जी ट्राफीक मॅनेजमेंट जे केल्लेलें आसा अस्नोडचो न्यू जावपी बायपास आसतलो किंवा देवळा फाटसून ट्राफीक अरेंजमेंट जी आहा ती बऱ्यापैकी केल्ली आसा. ही जात्रा बऱ्यापणान पार पडची म्हणून सगळी काळजी प्रशासनान घेतलेली आसा. हांगासर येवपी धोंड आसतले किंवा भाविक आसतले तांच्यांनी सुद्दां ही काळजी घेवची की आपल्या खातीर दुसऱ्याक त्रास घेवचो न्हू. आणि हांगासर आतांच मुख्यमंत्री सर ह्या वर्सा ट्राफीक मॅनेजमेंट जात्रे खातीर वेगळे तरेन दिश्टी पडटा. कितें आसा ह्या फावटी वेगळे सर? कारण खुबश्यो जतनाय तुमी घेतिल्ली आसा. ह्या सगळ्यांक पयलीं म्हटल्यार लयराई देवी जात्रेच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा. आयज सकाळी 4 पासून आमचो स्टाफ म्हणटा तो ट्राफीक स्टाफ डिफरंट जंक्शनाचेर डिप्लॉय केल्लो आसा. आमी सगळ्यांत डिफरंट कित्याक लागून दिसता तर एक तर म्हणल्यार भितर आमी ट्राफीक अलाव करिना. आमी जी व्हेकल्स येता फ्रॉम अस्नोडा सायड ती आमी जो न्यूली कन्स्ट्रक्टेड बायपास रोड आसा त्या बायपास रोडाचेरूच आमी स्टॉप केल्ली आसा. आनी थंयच्यान आमी बायपास रोडाचेर सफिशियंट पार्किंग अरेंजमेंट आहा आनी त्या रोडा वयल्यानूच आमी सगळी कडेन कितें करता त्या बायपास रोडाचेर डायवर्ट करा. आनी ताका लागून भितर जे कंजेशन जातले जे मुड्डी ओल्ड लयराई टेम्पल थंय कंजेशन जातले व्हेकलांचे जो भितर कोण येवपाक सोदताले ते जायना. लोकांनी अजून पर्यंत आमकां बरें कोऑपरेट केल्ले आसा आनी हांव मागता ते सायडीच्यान स्पेशली अस्नोडा सायडीच्यान येतना कोणी भितर येवपाक सोदचे न्ही. आनी ट्राफीक पुलीस जे डायरेक्शन दिता प्रॉपर डायरेक्शन टुवर्ड्स पार्किंग ते तेंच्यांनी फॉलो करचे. आमी जर ही दुसरी सायड पळोवपाक गेले मये सायड पयरा सायड जाल्यार हे सायडीन हे फावटी आमकां 5 एक्स्ट्रा पार्किंग लॉट दिल्ले आसा. ते आमकां साळगांवकर आणि चौगुले जी मायनिंग आसा त्या मायनिंग तेंच्यांनी बरे तरेन लेवल करून लायट अरेंजमेंट केल्लो आसा. आनी ते पार्किंग लॉट जेन्ना आमी हो आमचो ग्राउंड फूल जातलो तेन्ना त्या पार्किंग लॉटान आमी ती आमची ट्राफीक आसा ती डायवर्ट करता. सर एक मेजर आमकां गोष्ट दिश्टी पडटा ग्रीन कॉरिडॉर टायप तुमी वे काडून दवरलेले आसा. एम्ब्युलन्स फायर ब्रिगेड हांच्या खातीर परफेक्ट वाट सगळे कडेन काडून दवरलेली आसा. स्पेशल अरेंजमेंट ताच्या खातीर केला असो दिसता. केल्लो आसा सारको ब्लू प्रिंट आसा सर तेची? एक्झॅक्टली ते आतां डिफरंट लोकेशनाचेर फायर ब्रिगेड एम्ब्युलन्स ह्यो प्लेस केल्ल्यो आसा आनी तांकां ग्रीन कॉरिडॉर म्हणटा तो सगळी कडेन जेन्ना गाडी जेन्ना भितर बाकी गाडी जेन्ना आमी बंद केल्यो तांकां सारको क्लियर एक्सेस म्हणटा तो मेळिल्लो आसा. त्या भायर आमी अस्नोडा जे आसा बायपास रोड तेजेर जे फिजिकली डिजेबल पर्सन आसा तांकां थंयच्यान हांगा पर्यंत हाडपाची आमी अरेंजमेंट केल्ली आसा. मुड्डी वयल्यान जो बायपास रोड येता त्या रोडांच्यान सरळ तांकां येवपाक जाता. आतांच आमी 2 PWD आतां 2 फावटी घेवन ते गेल्ले आसा ती केल्ली आसा. त्या भायर आमी जर सपोज कोण हे मया सायडी पयरा सायडीच्यान जर कोण येता जाल्यार तांकां आमी हांगा स्पेशल प्लेस डेजिग्नेट केल्ली आसा. एक 4 गाडयांची प्लेस आमी केल्ली आसा. त्या जाग्यार तांकां PWD जे कोण आसा फिजिकली डिजेबल आसा तांकां थंय पार्किंग करपाक स्कोप आसा. सो दिस टायम ट्राफीक सेल इज प्रॉपरली अँड हायली इक्विप्ड असा म्हणू शकता. येस, अंडर द सुपरविजन ऑफ SP सर शिरवेकर सर आणि आमचे DYSP आणि बाकीचे आमचे सिनियर्स आसा कलेक्टर्स आसा SP नॉर्थ आसा यांची आनी जे तरेन आमकां गायड केल्या ते प्रमाणे एज ऑफ नाव चलता आनी सगळे बरें काम करता. आनी म्हाका दिसता की जर लोकांनी आमकां कॉपरेट केले जाल्यार ट्राफीक पॉयंट ऑफ व्यू हांगासर कांयच जावचो इश्यू जावचो ना. हांव मागता की मॅक्झिमम लोकांनी येवचे आनी आमकां मेन म्हणल्यार कॉपरेट करचे. देवीची जात्रा सक्सेसफूल जावपाक लागून सगळ्यांनी एकामेकांनी जर कोऑर्डिनेट करीत जाल्यार म्हाका दिसता कोणाकूच कांय त्रास जावचो ना. थँक्यू सर. थँक्यू. कल्याणच्या सहकार्यात
श्री लईराई देवीची जात्रा यशस्वी करूया. देवदर्शन दिव्यांग, महिला आणि लहान मुलं यांची काळजी घ्यावी. भाविकांनी रस्त्यावरील दिशादर्शक फलकावरील चिन्हांचा अवश्य वापर करावा. कृपया भाविकांनी पोलिसांनी दिलेल्या सूचना आणि दिशादर्शक सूचनांचे अवश्य पालन करावे. भाविकांनी धावपळ करू नये. एक बाईट या जात्रे गेले आज आमची गोयची प्रसिद्ध अशी लयराई देवीची जात्रा आणि वर्षपंचप्रमाणे आजही आम्ही देवीचे दर्शन घेवपाक आयले. आज एकूण जर व्यवस्था पळयली जाल्यार एक बऱ्या तरेची व्यवस्था आसा. आमचे पुलीस डिपार्टमेंट, आमचे कलेक्टर ऑफिस आणि खास करून आमच्या मुख्यमंत्र्यांनी स्वतः लक्ष घालून ती सगळी व्यवस्था आणि खास करून आमची देवस्थान समिती एक बऱ्या तरेची व्यवस्था हांगा आसा. कारण गेल्या वर्साचो इन्सिडंट जालो आनी त्यामुळे परतशी घटना घडूंक जायना म्हणून सगळ्यांनीच केअर घेतिल्लें आसा. आणि लयराई देवीची जात्रा ही केवळ गोंयच्या पुरती ना, गोंय महाराष्ट्र आसत, कर्नाटका आसत, ह्या सगळ्या भागांतल्यान मोठ्या प्रमाणात लोक हांगा येतात. गोंयच्या तर असो एकय गांव आसचो ना की ज्या गांवा भितर रोड ना. आनी अशें सगळेच जाण हांगा दर्शनाक येतात. लोकांक उत्सुकताय आसता आनी मागीर 5 दीस परत देवीचें दर्शन घेवपाक लोक येत आसतात. आनी म्हणून हांव संबंद गोंयकारांक लयराई देवीच्या ह्या जात्रेच्या निमित्तान हार्दिक शुभेच्छा दिता आनी देवी कडेन मागता की गोंयांत एक शांती, सुख, समाधान लाभचें आनी सगळ्यांक आशिर्वाद दिवचो लागला. शिरगांवच्या देवी लयराई जात्रेच्यो समेस्त गोंयकारांक आनी सगळे दोन कर्नाटक, महाराष्ट्र ह्या बॉर्डरींतल्यान येवपी सगळ्या लोकांक जात्रेच्यो खूब शुभेच्छा. देवी लयराईच्या जात्रेक मोगरेच्या कळ्यांचें विशेष महत्व आमी पळयता की आज पुराय शिरगांव परिसर मोगरेच्या कळ्यांनी दरवळून गेल्लो आसा. वचत थंयसर आमकां सगळ्या जाणांक मोगरेचे कळे दिसता. फुलकारां आसत किंवा बाकी सगळे जाण मोगरी स्पेशली जे लायतात तांचें हांव खूब अभिनंदन करता. इतली वर्सांची परंपरा सांबाळटा आसतना लॅक्स ऑफ रुपीजचो बिझनेस मोगरेच्या कळ्यांतल्यानूच जाता. पण ही परंपरा सांबाळपा खातीर विशेष करून महिला भगिनी ह्या विशेष मोगऱ्याच्या कळ्यांचो लागवड करतात तांकांय शुभेच्छा दिता. जात्रेच्या निमित्तान आमच्या पुराय प्रशासनान फाटले 2 म्हयने कंटिन्युअसली हांगा काम करीत आसा. एक्शन प्लॅन, डिजास्टर मॅनेजमेंट प्लॅन तांच्यांनी रेडी केला. फ्रॉम कलेक्टर, पुलीस, हेल्थ सर्विसीस, PWD आणि बाकी सगळे जाण हांवें स्वता नियाळ घेतलो. आमचो स्थानीक आमदार रमेंद्र शेट गोंय कंटिन्युअसली मॉनिटर करीत आसा आनी ह्या पुराय परिसरांत जाल्ल्या पद्दतीचो कसलोच बारीक सारीक सुद्दां इन्सिडंट परत सुद्दां जावचो न्ही हाची खबरदारी आमी घेतल्या. सगळ्या भाविकांनी हाची दखल घेवची, सगळ्या भाविकांनी सहकार्य करचें. खंयसर गर्दी लायक सिच्युएशन क्रिएट करचें न्ही. वयल्यान वॉलंटरिली
अशा पद्धतीच्या हातूंतल्यान जर गर्दी खंय जाता आसत जाल्यार स्वताहून फुडें सरून ही गर्दी कमी कशी जातली हाचो प्रयत्न सगळ्या जाणांनी करचो. हांव देवी लयराई कडेन मागता ह्या वर्साची जात्रा ही बऱ्या वेवस्थीतपणे पार पाडची आनी सगळ्यांचेर समृद्धी आनी आरोग्यदायी असो आशिर्वाद दवरचो आनी निर्विघ्नपणे जात्रा पार पाडची हेच देवी कडेन मागणें. गोंयांतली आमी तशें म्हणटा की धार्मीक सलोखो अशाच पद्दतीन मेंटेन उरचो आनी ताच्या खातीर सगळ्या जाणांनी कार्यक्रम आयोजन करपी आनी कार्यक्रमाक उलोवपी ह्याय लोकांनी सांबाळचो. बरेचशे फावटी आमी म्हणटा की कार्यक्रमाच्या भरात वेगवेगळे लोक वेगवेगळे स्टेटमेंट काडटात पण गोंयांतल्या खंयच्याच धर्माच्यो आनी लोकांच्यो भावना जोडच्यो न्ही कोणी आनी सगळे कार्यक्रम कशे बरे पार पडटात. तशेंच हांव परत एकदा देवी लयराई कडेन मागता की सगळ्या लोकांची समृद्धी आणि आरोग्यदायी वर्स मेळचें. देवी लयराई जात्रेच्यो सगळ्या जाणांक खूब खूब शुभेच्छा. आज आमच्या शिरगांव गांवची देवी लयराई देवीची आज जात्रा आसा. थंयच्यान ह्या जात्रेक आरंभ जाता. आज संख्य अशे भावीक ह्या जात्रेक देवीची प्रार्थना करता, भक्ती भावान देवाक मागता आनी ही मागणी देवान पुरी करची अशी आयज हांव मागता. आज ह्या जात्रे निमित्त सगळ्या गोमंतकीयांक तशेंच भारतवासियांक ह्या जात्रेचो शुभेच्छा दिता. गोमंतक भुमीचेर एक बरी अशी प्रसिद्ध अशी जात्रा ह्या देवीच्या प्रांगणांत जाता आनी ह्या भक्तगणांक जे आमचे कुंड जे आसा जे आमचे धोणगण आसा तेंचे व्रत धरता. ह्या व्रताची जो आरंभ आसता तो गुढी पाडव्याच्या निमित्तान सुरू जाता. आज ताची सांगता जाता. जेन्ना अग्निप्रवेश जाता ह्या व्रताची सांगता जाता आनी सगळ्या भक्तगणांक सगळ्या भाविकांक आज ह्या जात्रेच्यो शुभेच्छा दिता आसतना मागता ह्या जात्रेक सगळ्यांनी संयम बाळगून आपले व्यवस्थीत अशें दर्शन करचें. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.